आज लकी बॉयज हांणी आयोजीत केल्ल्या ह्या फ्लड लायट टुर्नामेंटाक आमच्या मदीं आसा मुकेश सोयरे म्हणून गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर सर गोविंद गावडे, तशेंच कुडचडेचे लाडके आमदार सर निलेश काब्राल, आमचे CCMCचे एक्स चेअरपर्सन तशेंच काउन्सिलर सर प्रदीप नायक, तशेंच तुमचे आमचे सगळे DCAचे सेक्रेटरी बाबराव गांव देसाय, रिपोर्टर भाव, तशेंच टिमीचे ओनर आनी सगळे हांगा जमिल्ले मानेस. खूब खोस भोगता हो एक टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडला कुडचड्यार येदो व्हडलो, आनी म्हाका एज अ फर्स्ट सिटीजन म्हाका ताणें इन्वायट केल्लो. तांकां मेन म्हणल्यार थँक्यू म्हणटा. टुर्नामेंट हो घडोवपाक खूब कश्ट घेवचे पडटा. म्हाका खबर आसा हरेश म्हाका एवरीडे फोन करतालो, बाबू NOC जाय, बाबू लायटीक जाय, बाबू आपल्याक खूब फाटी जाणां म्हाका फोन केल्लो आनी प्रत्येक काम ताजें हांवें फर्स्ट प्रिफरन्स दिवन ताजें हांवें काम केल्लें आसा. म्हाका ह्या टुर्नामेंटा बद्दल उलोवपाचें चड ना, कित्याक खुबशे मानीस आसा उलोवपाचे, खुबशे टिमी आसा, तुमी आतुरतेन हो प्रोग्रामाक आयिल्ले आसा. हांव चड उलयना आनी तांकां हांव अनुनीत परबी दिता हो टुर्नामेंट घडोवन हाडल्या बद्दल. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं, देव बरें करूं. देव बरें करूं बाबू. आनी खरी गजाल बाब, जेन्ना आमी प्रत्येक फाटी आमकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जावं ताका NOC जाय पडटा, ग्राउंड बुकिंगा खातीर आनी बाकीचे सगळ्यो गजाली आसा त्या खातीर NOC जाय पडटा, तेन्ना बाबून रोखडेच आमकां हेल्प केली आनी रोखडी जी NOC जाय आशिल्ली ती सगळी NOC आमकां म्युनिसिपालिटीच्या मार्फत मेळोवन दिली. देव बरें करूं बाबू. फुडले सुवातेर वता आसतना जशें आतां प्रदीप सरान सांगलें की 2006च्यान आमी हांगा ह्या ग्राउंडार हो लकी बॉय स्थापन केल्लो. स्थापन करता आसतना फक्त हेतू कितले आशिल्ले, आमी वेगळे वेगळे एजीचे पिरायेचे भुरगे, पूण थोडे एक बरोबरचे आसात, पूण एक्चुअली सांगपाक म्हणल्यार हांव व्हडले पिरायेचो आनी बाकीचे सगळे एक पिरायेचे. सो जेन्ना आमी हांगा खेळटाले, क्रिकेट हो आमकां एक मोगाचो आनी क्रिकेट म्हणटा तो आमचो पॅशन आनी हो ग्राउंड जो आसा तो आमचो इमोशन. सो जेन्ना आमी हें म्हणटात तेन्ना आमी सगळे ह्या वाठाराचे लागींचेच आनी हांगा येवन खेळपाक लागले. आनी तेन्ना वेगळे वेगळे जे फ्रेंड्स आमगेले जे पळय बॉन्डिंग आसा ते वाडत रावले. सो ते करता आसतना आमी चिंतलें की आमी बारीक टुर्नामेंट करतलो आनी 2006-07 सालाक आमी तो बारीक टुर्नामेंटा कडेन वाटचाल केली. ओपन टुर्नामेंट केल्लो 5,000चो 7,000. तेन्ना प्रदीप सर आमकां सगळे डोनेशन हाडटालो. तेन्ना 500 रुपया 200 रुपया सुद्दां डोनेशन व्हडलें जातालें आनी 5,000 7,000 10,000 सुद्दां प्रायज म्हणटा तें खूब जातालें. आनी तेन्नाच्यान प्रदीप सर आमकां डोनेशन हाडपाक आनी आमकां ऑर्गनायज करपाक मदत करतालो. आनी ही सगळी वाटचाल जेन्ना हांव तुमकां सांगता, कारण ही इम्पॉर्टंट गजाल आसा, कारण जेन्ना ह्या ग्राउंडार आमी खेळटाले तेन्ना आमचे बरोबर आनी एक वांगडी आशिल्लो. जेन्ना लकी बॉय स्थापन जालें आनी स्थापन जाता आसतना आमी हांगा जेन्ना खेळटाले तेन्ना वेगळे वेगळे टिमी बरोबर, ना कुडचडेचेच न्ही जाल्यार वेगळे वेगळे टिमी बरोबर आमी हांगा मॅची खेळपाक लागले. आनी एक बॉन्डिंग जो आसा, जेन्ना तूं खेळटा, जेन्ना तूं एक बरोबर वागता, एक बरोबर वावुरता, तेन्ना तें बॉन्डिंग आसा तें वाडटा. आनी तसोच रोहन जेन्ना हांगा आयलो 2004 2005 तेन्ना रोहनाचे आमचे बरोबर आमी मॅची खेळपाक लागले. बरोबर जेन्ना मॅची खेळप तेन्ना हरप परत जिखप आनी एकामेकाक ब्लेमूय करप, तुजे खातीर जालें, तुजे खातीर जाल्लें, म्हजे खातीर जाल्लें. पूण लास्टाक ग्राउंडार झगडी जाताली पूण भायर आमी सगळे एक जाताले. आनी मागीर अशेंच जी वाटचाल आसा, झगडप आनी हांसप आनी खेळप, ती वाटचाल आमगेली ग्राउंडा भायर जेन्ना आमी जिखले हरले जाल्यार बायक घेवन खंय तरी भोंवपाक वचप, फिरपाक वचप, आनी ना जाल्यार कॅनला वचप, न्हावपाक वचप, अशे खुबश्यो आमच्यो यादी आसात जे आमी ह्या ग्राउंडा थ्रू आमी सगळ्यांचे बॉन्डिंग जे आसा ते वाडिल्ले आसा. त्यो यादी, त्यो उमाळो तुमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा एवीचेर. ऑडियो विज्युअल ज्यो तुमकां दिश्टी पडटा, ह्यो पयलींच्यो मेमरीज ज्यो रोहन आमी जिखताले खेळटाले तेन्ना वताले, आनी ह्यो सगळ्यो मेमरीज आमी सगळ्यो सांठोवन दवरिल्ल्यो, त्यो आज तुमकां दिश्टी पडटा. सांगपाचें इतलेंच कारण की ताकाय खबर आसपाना की आमचे कडेन सगळे फोटो दाखयले त्या टायमा वयले आसात ते आमी हांगा घडोवन दवरिल्ले आसा. हो फाटी जाल्लो CPLाचो. सो ज्यो मेमरीज आमी पयलीं केल्ले क्रिएट, आमकां दिसता की आमचो एक वांगडी जो हांगा आमचे बरोबर खेळटालो, आमी जेवल्यात, आमी खाल्यात. तशेंच खुबश्यो गजाली सांगपाक म्हणल्यार तेन्ना आमच्या खूब जाणां कडेन पयशे नाशिल्ले आनी तितले इन्कमूय खूब जाणां भुरग्यां कडेन नाशिल्लो, पूण तेन्ना सुद्दां रोहन आमची बिलां फारीक करतालो. सो ही सांगपाची आमकां खूब उमेद भोगता. आनी आमचो आज एक इश्ट जो हांगा आमचे बरोबर खेळटा तो आज गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो सेक्रेटरी
सेक्रेटरीचो पद ताणें भुशिल्लें आसा ताजें व्हडलें पद म्हणटा तो इंडियन टिमीचो मॅनेजर जावन 3-1 विक्टरी इंडियन टिमीक ताणें हाडून दिल्ली आनी हें म्हाका दिसता लकी बॉयसाचो एक तो सदस्य आशिल्ले कारणान आमकांय वर दिसता आमकां तुजेर मान आसा ह्या खातीर आमी रोहन तुजो भोवमान करपाचें थारायलें आसा जें तुकाय खबर ना पूण आमच्या सगळ्या मेंबरांनी थारायलें की तुजो ह्या वेळार गोविंद गावडे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांच्या हस्ते तुका बारीकसो आमकां शॉल श्रीफळ प्रदान करून तुजो आमी सत्कार करपाक सोदतात सो हांव मागता आमचे वांगडी जे आसात बाब साईश बाब आदित्य आनी मातशें माचेर येवचें शॉल आनी श्रीफळ जी आसा ती आमचे माननीय गोविंद गावडे सर कारण ज्या ग्राउंडार आमी इमोशन्स आमचो ग्राउंड म्हणटा त्या ग्राउंडार खेळून आमी व्हड जाल्लो आसा आमचो एक इश्ट आज इंडियन टिमीचो मॅनेजर प्लस गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो सेक्रेटरी आसा आनी भरभरून ताका यश मेळ्ळें आनी एकूच असो इन्स्टन्स आसा एकूच इन्स्टन्स आख्या क्रिकेटी हिस्ट्री भितर T20 भितर की एक बायलेटरल सिरिजा भितर 4 सेंच्युरी पळोवपाक मेळ्ळी जेन्ना रोहन टीम मॅनेजर आशिल्लो इंडियन टिमीचो आनी 4 सेंच्युरी इंडियन टिमीच्या प्लेयरांनी मारिल्ल्यो सो हो एक युनिक रिकॉर्ड आसा आनी रोहन तुका कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा कारण this is the journey of Rohan from Pontemol to Wanderers and he is definitely going to make more wonders. So congratulations Rohan, हांव रिक्वेस्ट करता तुका ह्या वेळार तुवें सगळ्यांक संबोधचें. हॅलो व्हेरी गुड इव्हनिंग सगळ्याक माये मोगाचो येवकार लकी बॉयसान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या 3rd फ्लडलायट ऑल इंडिया एडिशन या टुर्नामेंटाच्या उक्तावण सोहळ्याक आयज आमच्या मदीं गोंय राज्याचे क्रीडा मंत्री भोवमानेस्त श्री गोविंद गावडे तशेंच आमचे कुडचडे वाठाराचे आमदार श्री निलेश काब्राल तशेंच आमचे आदले चेअरपर्सन आनी करंट कावन्सिलर आमचे प्रदीप बाब तशेंच आमचे चेअरपर्सन प्रसन्ना पेडणे आनी सगळे आमचे ह्या टुर्नामेंटाचे जे टीम ओनर्स आसा त्यांचे आयज आमच्या माचयेर हांव सगळ्यांचे स्वागत करता. माझे प्रेस भाव जे आमच्या मुखार आसात तशेंच जे सगळे पंटेमळ आनी आख्या कुडचड्या वयले जे लोक आयज ह्या टुर्नामेंटाचे उक्तावण सोहळ्याक हांगा हजर आसा त्यांचे हांव सगळ्याचे मन काळजांतल्यान येवकार करता. थोडेशे फोटो पयले खूब बरे दिसले आनी मन भरून येयले म्हणटा तशें कारण 2004 मोरलेस 2004तल्यान आमी जेन्ना हांव 10वी पास जावन 11वेक पावल्लो तेन्नाच्यान आमी 10थाक साकून आमी ह्या ग्राउंडाचेर खेळटा 10th स्टँडर्डाक आसतनाच्यान आनी त्या दिसाच्यान आयज दिसाक पर्यंत खुबशे पयले ह्या ग्राउंडाचेर खुबशे टुर्नामेंट केले खुबशे फ्रेंड्स केले आनी एक जर्नी एक खरोखरच अशें मन भरपाचें अशी आशिल्ली आनी आयज जो सत्कार ह्या क्लबान केलो आनी ह्या म्हाज्या सगळ्या मित्रांनी केलो हो म्हाका दिसता म्हाजो पयलो सत्कार कुडचड्यार आनी हांव खऱ्यानच खूपच इमोशनल आहा ह्या वेळार. हरीश अर्धान अर्धे भाशणां सगळी करता म्हणल्यार कोण माचेर आसता तांकां उलोवपाक हरशी चडशें कांय उरना कारण हरीश खुबश्यो गोश्टी उलोवन वता सूत्रसंचालन करता आसतना पूण मुद्दामून सांगून दिसता परत एकदा की खूब मोठी गोश्ट तुमी सगळ्यांनी हो म्हाका भोवमान दिलो तेजे बद्दल हांव अत्यंत ऋणी आसा. जर्नी प्रत्येक मनशाची खंय तरी अडचणीची आसता हार्डवर्क करपाचें आसता ते हार्डवर्क आमी सगळ्यांनी केलां हे तुमी पळयलां हांवेंनूय पळयलां. प्रत्येक गोश्टी काम एक निवळ मनान आनी एक बरें इंटेन्शन घेवन केलें जाल्यार कोण कांयच आडोवपाक शकना आनी कोण कांयच करपाक शकना. फायनली तुजे नशिबान कितें आसता तेंच जाता आनी तेच खंय तरी एक विचार घेवन आमी जेन्ना हांगा खेळटाले आनी खंय तरी हांव स्टेटीकय खेळ्ळो लेदर बॉलाक खेळ्ळो आनी बाकीचे तुमचे बरोबर ज्यो सगळे यादी जे सगळे टुर्नामेंट सर्वेश स्पेशली हांव आनी सर्वेश ओपन करतालो हांव आनी सिद्धेश आनी बाकीचे सगळे कोण आशिल्ले आदीत सगळे एक बरो जर्नी फ्रॉम यंग एज टू एडल्ट म्हणल्यार आतां आमी सगळे चडशे जाण सगळे लग्नय जाल्या आतां भुरगीं आसा सो वी हॅव कम अ लॉंग वे बट नॉट व्हेरी लॉंग वे वी स्टील हॅव टू गो अ लॉंग वे
पूण परत एकदा बरो दिसता हो टुर्नामेंट आयज पोंटेमळ ह्या वाठारांत जाता. लास्ट इयर आमी पळयले, आमी सगळे हांगा आशिल्ले, एक बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो ह्या टुर्नामेंटाच्या हितून. आनी ह्या वर्साक आमी खंय तरी मोठे युनीक अशें आयज कुडचडकारां मुखार दवरलां. ते हांव स्पेशली मंत्र्याकय सांगपाक सोदता की क्रिकेट कुडचड्यार केन्नाच कमी नासता. म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयान कुडचड्यार सगळ्यांत चड क्रिकेट टुर्नामेंट गोंय आमच्या वाठारांत जाता. सो सर, तुमचे स्वागत आसा. आमदारान तुमकां सांगलाच आसतलें एज अ मिनिस्टर म्हणून की आमचो एक ग्राउंड आसा, तोय मातसो तुमी बेगीन हातान घेवन, आमी लास्ट टायम आमी पळयल्ले की आमचे आमदारान ते उलयल्ले आनी एक टेंडर कितें तरी जाला आनी तो ग्राउंड जाता तितले बेगीन रिनोवेट जातलो अशें आमी आयकपाक आयलां. सो तो मातसो बेगीन जालो जाल्यार आमकां मातशें बरें जातलें. आनी बाकीचे स्पोर्ट्साचे हितून जे तुम्ही कितें करपाक शकता ह्या कुडचडकारा खातीर जाल्यार अवश्य करचे. आमचे पर्सनल रिक्वेस्ट आसतलो जितले क्रिकेट ग्राउंड करपाक शकता, कारण आमचे खुबशे ग्राउंड आसा, SK ग्राउंड आनी प्लस सरोद्या ग्राउंड जो इतले वर्स जालो तसोच आशिल्लो, तो आयज तुम्ही स्वता तुम्ही पळयला आनी तुम्ही जर लक्ष घातलो तो जाल्यार जाता तितले बेगीन आमकां मेळ्ळो. कारण ह्या ग्राउंडाचेर सचिन तेंडुलकर, विनोद कांबळे हे सगळे दिग्गज खेळून गेल्ले आसा आनी ह्या ग्राउंडाचो इतिहासय तसो आसा. कारण ह्याच एक ग्राउंडा वयल्यान आमचे कुडचड्या वयर खूब प्लेयरय जावन गेले आसा, जे आमचो परेश बेणव, बाकीचे खुबशे प्लेयर्स आसा जे हांगा क्रिकेट खेळा आनी त्यांनी खंय तरी ग्राउंडाक लागून मे बी त्यांचे कॅरियर मुखार पावपाक शकून आसतले, जे रणजी ट्रॉफी खेळपाक पावून आसतले. पूण कुडचड्या वयलो जो प्रत्येक मनीस आसा, आयज हांव गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो सेक्रेटरी आसा, आयज कुडचड्या वयल्यान 10-15 भुरगे प्रत्येक एज ग्रुपान आसता. खुबशे फोन येता, आपले चल्याक मातसो हेल्प कर, सपोर्ट कर. पण खंय तरी एक खंतय वाटता की प्रॅक्टिसेक लागून ज्यो प्रॉपर नेट फेसिलिटीज आसता त्यो खंय तरी कमी आसा. म्हाकाय वायट दिसता की हांव त्या पोझिशनान आसून आमी ते करपाक शकना, कारण शक्यतो तो ग्राउंड गव्हर्मेंटाचो असल्या कारणान आमकांय जाय तशें थंय चेंजीस करपाक मेळना. पूण तुमचो सहकार्य आमकां सदांच लाभलेलो आसा. हांव ह्या माचये वयल्यान आयज तुमच्या हातीन म्हाजो भोवमान जाला. हांव परत एकदां तेय सांगपाक सोदतां की स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आनी तुमच्या मिनिस्ट्रीच्या अंडर आमकां गोवा क्रिकेट असोसिएशनान त्यांनी ग्राउंडय दिल्ली आसा. आमी MOU करून तेंचे कडल्यान चिकाले ग्राउंड आनी बाकीचे 2 ग्राउंड आसा ते आमी घेतिल्ले आसा आनी हे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या आनी त्या मतदारसंघातले लोकां खातीर ते उपलब्ध करून आमचे श्री गोविंद गावडे सर जे मिनिस्टर आसा त्यांनी आमकां सहभाग केल्लो आसा. तसोच सहभाग तुमी कुडचड्यारय दिवचो आनी एक बरी फेसिलिटी आमकां हांगा तयार करून दिवची, ह्या माचे वयल्यान हांव तुमचे कडेन मागतां. आनी चड काय उलयना, परत एकदा सगळे जे टीम प्लेयर्स आसा, जे आमचे सगळे गांवचे लोक आसा तांकां धन्यवाद म्हणटा. लेट दीस टुर्नामेंट बी अ बिग सक्सेस. जो आमी पळयतात इट डेफिनेटली बी अ मॅसिव्ह टुर्नामेंट. हांव सगळ्याक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. सगळे टीम ओनर्स आसा, हांव सगळ्याचे नांवां घेना, सगळ्याक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. वील प्ले विथ द ट्रू स्पिरीट आनी लेट द बेस्ट टीम विन. आणि मेनी कॉंग्रॅच्युलेशन परत एकदा मनाकाळजांतल्यान येवकार लकी बॉयसाचे सगळे मेंबर्स, जे माझे भाव, माझे मित्र, माझो परिवार आसा, तांकां सगळ्याक नमस्कार. देव बरें करूं आनी सगळ्यांक परत एकदा धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं रोहन. आनी जाता तितले बेगीन GCN ग्राउंडय करूनी आनी आमकां रोखडे इंटरनॅशनल आनी IPL मॅची पळोवपाक मेळूनी. सो तेय तुज्या कार्यकाळान जावनी अशें हांव विनंती करता. फुडले सुवातेर वता आसतना आनी एक व्यक्तिमत्व जो आमकां सामको क्लोज आसा आनी एक गजाल कळपाक जाय, सगळ्या कुडचडकारांक कळपाक जाय. कारण आमी जो पयली टुर्नामेंट करतालो तो खंय तरी बारीक करतालो आनी लीप मेळनाशिल्ली, केन्नाच लीप मेळूना. पूण एक अशी घटना घडली. आमी काबरा सरा कडेन गेले आनी काबरा सराक सांगलें की सर आमी डेचो टुर्नामेंट करता. डेचो टुर्नामेंट सर्वेसराक काबरा सरान स्पॉन्सर केलो. पूण कांय डिफिकल्टीज आयल्यो आनी डिफिकल्टीज अश्यो आयल्यो की आमकां जे प्लेयर्स अवेलेबल जायनाशिल्ले आनी खुबश्यो डिफिकल्टीन आमी सराक एक रिक्वेस्ट केली, सर हे दिसाचें जावपाक शक्य ना, कारण फुडें जर टुर्नामेंट व्हेलो जाल्यार प्लेयर्सूय मेळना आनी ओनर्सूय मेळना आनी बाकी कोण मेळना आनी तो टुर्नामेंट फूल सीझन जावपाक शकना. आनी तेन्ना काबरा सरान आमकां एकूच सांगलें, तुमी वचा फुडें, आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा. आनी त्या उतरा खातीर म्हाका दिसता हो फ्लडलायट जो फर्स्ट एडिशन जो जाल्लो आसा ताचे सर्वा कारणीभूत आसा निलेश काबराल सर, नाजाल्यार हें मुखार जायनाशिल्लें. आनी त्या खातीर आमी लकी बॉयज ताजे सामके ऋणी आसा. हो एवी जो आसा तो काबराल सराचो, जो तुमी पळोवपाक शकता, जो CPL 1.0 एडिशन, हो CPL 2.0 एडिशनाचो. आनी खरें सांगपाक म्हणल्यार
जे कुडचड्यार जितलेशे क्लब अजून पर्यंत जिवीत आसा आनी भुरगे स्पोर्ट्स तशेंच वेगळे वेगळे जे आर्ट अँड कल्चराचे इव्हेंट्स जे जातात नाजाल्यार खंयचे इव्हेंट्स जातात तातूंत निलेश काब्राल सराचो सहयोग आसताच आनी जेणे करून भुरगे जे आसात ते कुडचड्यार बरे कामाक बांदून उरल्यात, वायट कामाक वचूना. कारण शेगीत 3 टर्म आमदार आनी जवळपास 12 वर्सां कुडचड्यार प्रत्येक फाटी डोनेशन दिवप, प्रत्येक फाटी भुरग्यांक वर काडप हे निलेश काब्राल सरान केल्ले आसा आनी त्या खातीर लकी बॉयज मना काळजांतल्यान तुजे उपकारी आसा. कारण हो टुर्नामेंट जो 3.0 जाला ताजे म्हाका दिसता मेन कारणीभूत जो आसा तो निलेश काब्राल सर. सो हांव काब्राल सरा कडेन विनंती करता तूं ह्या वेळार सगळ्यांक संपोवचें. जमयल्ल्या सगळ्यांक क्रिकेट मोगींक नमस्कार. आयच्या CPL पॉइंट 3 हो जो फ्लड लायट टुर्नामेंट हांगा लकी बॉयजान घडून हाडला. हे टुर्नामेंटाक आमचे इश्ट आनी विधानसभेचो वांगडी आनी गोंयचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर गोविंद बाब गावडे, तशेंच आमचे GCAचे गोंयचे सेक्रेटरी रोहन बाब देसाय, तशेंच चेअरपर्सन कुडचड्या काकोराचो आमचो प्रसन्न बाब बेंडे, तसोच कावन्सिलर आदलो चेअरपर्सन आनी सर आमचो प्रदीप बाब नायक, तशेंच सगळे आमचे सगळ्यांची नांवां घेयना, सगळे आमचे मॅनेजर्स आमी इन्चार्ज ऑर टीम मॅनेजर ऑर टीम ओनर्स म्हणूंक शकता तशे, बिकॉज दे आर मॅनेजिंग आनी ओनिंग द टीम. सगळे ओनर्स आमचे सगळे लकी बॉयजाचे भुरगे, आमचो हरीश बाब आनी मुखार आसले सगळे आमचे पत्रकार भाव आनी मोगाळ भाव आनी भयणादो. चड काय उलोवचो ना, म्हाका दिसता हरीशान सगळे सांगलेले आसा. एकूच लक्षांत दिता, आज रोहन बाब उलयता तेन्ना ताका याद ना आसतली. 2 वर्सां पयलीं हांवें ताका सांगले की आमचो गोविंद बाब जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा की आमचे शेल्डे आमोणा 38,000 स्क्वेअर मिटरचो जागो वैकुंठ जेन्ना आसतलो तेन्ना एक्वायर केल्लो आनी तो आज पंचायतीचे ताब्यान आमी दिल्लो आसा. हांव रोहन बाबा कडेन मागता GCA सेक्रेटरी, कित्याक क्रिकेट हे ताका काळजांतल्यान आसा. 2005 आसा म्हणटा. आमकांय आमी मातशे जाणटे आमकांय आशिल्ले, पूण आतां जो ग्रावंड जर आमचे कुडचड्या खातीर करपाक जाय जाल्यार गोविंद बाब म्हाका आतां सांगतालो की आमचो खंयचे तरी 3 ग्रावंड तांकां दिल्या. आतां हांगा जो ग्रावंड आसा ऑलरेडी ताका 5 crores ऑलमोस्ट वगड इश्यू केल्या, ग्रावंडाचें काम चालू जातलें. तो म्हणटा लोकल ग्रावंड आसतलो, पूण एक बरो ग्रावंड 38,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसा हो GCA दिवपाक हांव फुडें आसतलो विथ द हेल्प ऑफ गोविंद गावडे. हांगा ग्रावंड आमच्या लोकांक क्रिकेट ग्रावंड बरो सुंदरसो करपाक थंय म्हाका दिसता रोहन बाबान खुबशे पयशे जे GCA कडेन आसा अशे तशे आसता पळय ते मोडपाक कांयच प्रॉब्लम आसचे ना. आनी ताका कसलो सपोर्ट जाय हो ग्रावंड करपाक, हो एंटायर सपोर्ट हांव दिवपाक रेडी आसा. CMय रेडी आसतलो सपोर्ट दिवपाक. सो मातसो प्रपोजल फुडें व्हरचो अशी हांव विनंती करता. आज हे ग्रावंडाचेर हिस्ट्री खूब आसा. आमी जेन्ना भुरगेपणा आसतना तेन्ना हांगा क्रिकेट ना फुटबॉल खेळटाले. सो हो मल्टीपर्पज ग्रावंड आसा, फुटबॉल क्रिकेट आनी अशेंच चालू आसता. भुरग्यांचे एकवट जावन केन्ना पयर फाटीं फुटबॉल टुर्नामेंट जाल्यार आतां क्रिकेट टुर्नामेंट जाता. पूण एक बरी गोष्ट जाता की आमी कुडचड्यार जे हरीश बाबान सांगले ते भशेन, प्रदीप बाबान सांगले भशेन की हांगा खुबशे टुर्नामेंट जाता. आज सकाळी फुडें गणपती बाप्पाचो टुर्नामेंट ऑर्गनायज आमी ओपन केलो. तेजे पयलीं आमी जंक्शन बॉयजाचो हे चालू आसता टुर्नामेंट कुडचड्यार. जशे इतले भुरग्यांक हांव इतलेंच मागता की भुरगे तयार जावपाक जाय आनी भुरगे जेन्ना तयार जावपाक जाय तेन्ना भुरग्यांनी फुडें येवपाक जाय. आनी तेजे खातीर हांव मागता भुरग्यां कडेन, सगळे धाकटे भुरग्यां कडेन की क्रिकेटीचे भितर फक्त टेनिस बॉल न्ही, सीजन बॉलूय आमचे हांगा टुर्नामेंट जाता, तितूय पार्टिसिपेट जावचे. आनी हे करता तेन्ना एकूच विशय की तुमी व्हडले जावचे. आज सेक्रेटरी जरी आसा गोंयचे आनी आमचे देशा भितर आमकां नामनी खिलाडी जावपाक जाय. आनी नामनी खिलाडी जर आमगे यूथ जर फुडें भायर सरले जाल्यार हे फुडें वचपाक शकता. सो टायम घेना. गोविंद बाब हांगा खुबसो पयसल्यान येयल्लो आसा, तेजें भाशण चड आयकया. आनी वयता वयता इतलेंच मागता की लकी बॉयजाचे जे हांव आतां प्रदीप बाबाक सांगतालो 2006 जेन्ना स्थापना जाली तेन्नाच्यान आशिल्लो, फुडें आसतलो. आनी म्हाजे कडेन कितें जाता क्रिकेट वा बाकीचे स्पोर्ट्स ह्या वाठारांत वाडोवपाक हे सगळ्या कडेन फुडें व्हरपाचें काम आमी करया. आनी हांव इतलेंच मागता गोविंद बाबा कडेन, तुमी वगड दिल्ली आसा, तुमी मातशें मॉनिटर करचें. आज सकाळी हांवें जो एक्झिक्युटीव इंजिनियर दीपक बाब अशें ताका सांगला की बेगिना बेगीन चालू करचें म्हणून. सो ग्रावंडाक तुवें ऑलरेडी जो कितलींच वर्सां तुजे पयलीं म्हाका हांव 2012 जाणी निवडून दिल्लो तेन्ना आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तरोडकर आशिल्लो, तेणे कन्सल्टंट तेणे अपॉइंट केल्लो, तो आज ग्रावंड करता. म्हणजे पळय आमच्या सरकाराची त्रुटी कितें आसता ती.
बोललेले पण जायना जेन्ना सरकारा भितर आसता ह्यो सगळ्यो गोष्टी कश्यो जाता ते जाणांक कळटा आणि जेन्ना हे तुजे फाटल्यान बाबू आजोंकर जालो म्हणजे तुजे पयलीं आता तुवें म्हाका करून दिल्लो आसा तो आमचो आनी 2 वर्सां टर्म 5 वर्सांचो टर्म जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा 2 वर्सां भितर म्हाका दिसना इतलो टायम लागतलो कित्याक तो ग्राउंडाक खुबशे काम आसा म्हणजे तेका सॉयल वाडोवपाचे ऑलमोस्ट 2-2.5 फूट आमी वाडयता वयर काडटा उदक भरता म्हण आणि सगळे नेट बीट घालून प्रॅक्टीस पिचीस आसा दुसरो जो आसा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पयरूय सांगला तुकाय खबर आसा स्पोर्ट्स मिनिस्टर आता तो कॉम्प्लेक्स चालू केल्लो तुम्ही जावचे पयलीं मनोहर पर्रीकर आसतना आणि तितू भितर 5 प्रॅक्टीस पिचीस आसा 5 1 आणि 2 न्ही 5 प्रॅक्टीस पिची तितू भितर स्क्वॉश आसा खुबशे गेमी आसा प्रेझेंटेशन दाखयल्ले अनफॉर्च्युनेटली 2019 कोविडान तो बंद पडलो तोय तुमचे अंडर आसा आणि हांव परतून फॉलोअप करून खंय तरी आता ती EFC फायल गेल्ली आसा तुकाय खबर आहा तुमकां फोन करून ते मातशें करून घेवचे कित्याक तो आता 2019 बंद पडलेलो म्हाका दिसता भूत बंगलो जावपाक येयला पयर कोण तरी पत्रकारान हाडलेले आसा ते भूत बंगलो जाता म्हणून भुताच आसतली दिसता म्हाका ते सो फुडें आनी टिका करनासतना हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की तोय मातशें तूं एज स्पोर्ट्स मिनिस्टर फुडाकार घे CMाक हांव सांगत आसा पयरूय सांगला आनी आतांय सांगता सो हे जर दोन्ही जर इमारती हांगा जाल्या आणि GCAचो जो सेक्रेटरी आसा त्याने जर आमचो 38,000 स्क्वेअर मिटर भितर GCAचे पयशे घालून फक्त क्रिकेट केले न्ही जाल्यार म्हाका दिसता थंय अकॅडमी करपाक 38,000 व्हडलो जागो आसा आनी तेज्या सायडान देवाळाचो जागो आसा देवस्थानाचो जागो आसा पर्वताचो तेका जाल्यार आनी 10,000 आमी एड करूंक पडटा तेकडे विचारून तेणी दिता जाल्यार सो हो बरो थंय ग्राउंड जावचो सावथाक कित्याक सावथाक आमचे कडेन ग्राउंड ना एक जो ग्राउंड GCAचो आसा तो हांगा आसा आमचे कोटाडी आसा पूण तो सदांच बूक आसता सो हो एक आनी करचो अशी विनंती करता आनी जमलेल्या सगळ्यांक मोगाचो जो आजच्यान हो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा मे द बेस्ट टीम बीन अशें म्हणून जे ओनर्स आसा मॅनेजर म्हणटा हांव तांकां सगळ्यांक जे आउटस्टेशन प्लेयर आसा आउट ऑफ कुचळे प्लेयर आसा ऑल इंडिया प्लेयर आसा आमचे गोंयचे प्लेयर आसा तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी जे बरे खेळटली ही टीम जिखतले आणि स्पोर्ट्समॅन स्पिरिटान जिखपाक जाय खेळपाक जाय अशी विनंती करता आणि हे प्लेयरांतले देशांतले प्लेयर जावचे असे लोकांकडे देवाकडे मागया हे मागून परतून एकदा जमलेल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं सर फुडल्या सुवातेर काब्राल सर जसो उलयलो जेन्ना आमचो आज जो मुखेल सोयरो आसा ताज्या बद्दल तुमकां सांगपाक जाय आनी कळपाची गरज आसा कारण ही जी गजाल आसा ती म्हाका दिसता मानेस्तांनी आयकुपाक जाय की एक असो व्यक्तिमत्व जो अरब कंट्रीसान काम करपा खातीर बॉम्बे एअरपोर्टाचेर पाविल्लो आनी बॉम्बे एअरपोर्टाचेर पावलो आनी थंयच्यान जर तर फ्लायट घेतिल्ली जाल्यार अरब कंट्री वचून आज खंय तरी जॉब करता आशिल्लो पूण तें जायनासतना पावल फाटल्यान चल्लें आनी डायरेक्ट फ्लायट बॉम्बेच्यान गोंयान आयली आनी गोंयान आयली कित्याक ताका मोग आशिल्लो आपल्या गांवचो आपल्या गोंयचो आनी आपल्या लोकांचो आणि ह्या खातीर ते पावल बॉम्बेच्यान फाटल्यान येवन परत गोंयां आयले आनी तो आज गोंय राज्याचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे आसा कारण एवरी फोटो ऑर एवरी मॅन हॅज अ स्टोरी टू टेल अँड हांव एक सदांच सांगता की जेन्ना आमी एक ड्रीम करता ती ड्रीम अचीव करपा खातीर आपूण झटपाक जाय आनी ती जी ड्रीम अचीव करपाक कितले तुजे आडकाटी येवं कितले तुका काटे येवं ते फुडें पांयाचेर चिडून तुवें मुखार वचपाक जाय अशें गोविंद गावडे सर आनी जशें तुमकां खबर आसा फाटल्यान तुमी बी पळयतात ऑडियो विज्युअल्स पळयतात की गोंयान 37th नॅशनल गेम्स केल्यो आनी जेन्ना आमी नॅशनल गेम्स म्हणटात गोंय एक बारीक राज्य आनी बारीक राज्यान येदो मोठो पांयांडो जो घाल्लो आनी सक्सेसफूल रित्या नॅशनल गेम्स अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉ प्रमोद सावंत आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे हाजे सगळ्यांनी कौतुक केल्लें आसा मन भरून आनी एक मोठो नॅशनल गेम्स जो आसा तो गोंयान सक्सेस जाल्लो आसा ही गजाल गोंय राज्याक चिंतपाक कठीण आशिल्ली ती गोविंद गावडे सरान करून दाखयल्ली आनी आमकां नॅशनल गेम्स गोंय राज्याक दिले आनी भरपूरशे मेडल आमी गोंयान जिखून हाडले आता हो जो फोटो खूब कितें सांगता की खूब जाण बॉलिंग घालपाक तयार आसता गोविंद गावडे सरा बरोबर ताजे डिफेन्सी तितले बरे आसता आनी एग्रेसीव प्ले तितलो बरो आसता म्हणून अजून कोण मात करपाक शकलो ना आनी आमी जेन्ना CPL 3.0 म्हणटात CPL 3.0 CPL 4.0 5.0 जातलो पूण CPL 3.0 3.0 चेर आमी जेन्ना फोकस करता तेन्ना एक सांगपाक सोदता की जेन्ना फुडले सरकार 2027 येतले तेन्ना गोविंद गावडे सर हाजे
गोंय सरकारान आनी प्रिओड मतदारसंघात गोविंद गावडे 3.0 वर्जन हे आसतलेच, हातूंत काडी मात रुजबाव ना. तर हांव मागता गोविंद गावडे सरा लागीं ह्या वेळार सगळ्यांक संबोधचें. सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. लक्की बॉयज आयोजित कुडचडें प्रीमियर लीग हेच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर विराजमान आसात म्हजे लागींची इश्ट, ह्याच कुडचडे मतदारसंघाचे तुमचे लाडके आमदार आणि गोंय राज्याचे आदले बांदकाम खात्याचे मंत्री आदरणीय निलेश काब्रालजी, आमचे कुडचडे नगरपालिकेचे पहिले नागरिक चेअरपर्सन श्री प्रसन्ना भेंडेजी, त्याचप्रमाणे श्री आदले चेअरमॅन ऑफ द कुडचडे म्युनिसिपल काउन्सिल आणि ह्या भागातले विद्यमान नगरसेवक आदरणीय प्रदीप नाईकजी, ज्यांचा हांगसराज सन्मान घडून आयलो ते आमचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आणि लक्की बॉयसाक एक वरदान असे लाभिल्ले एक युवा नेतृत्व श्री रोहनबाब देसाई, माचेवेले सगळे टीम ओनर्स जेंका लागून हो आज टुर्नामेंट हांगा घडून येतात ते सगळेच मालक, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे लक्की बॉयजचे जाणवलदार, त्याचप्रमाणे पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, म्हणजे तरणाटे माणकुले आमचे मुखावेले फुडारी आणि आजचे एक युवा दमाचे नेतृत्व करपाक ह्या ग्राउंडाचेर उपस्थित आशिल्ले सगळे खेळगडे, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. आजच्या या 3.0 ह्या तिसऱ्या एडिशनाच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्त आम्ही सगळे जमिल्ले आसात. रोहनबाब देसाई, माझी इष्ट श्री काकोडकर बाब हरीश काकोडकर आणि त्याचबरोबर आमदार यांच्यानी विविध विषयाचेर कुडचड्या मतदारसंघाच्या आणि आजच्या क्रिकेटरां खातीर कुडचडेंतल्या खुबशे विषय आपल्या विविध भाषांतून आज तुमच्या मुखार मांडिल्ले आसात. आदरणीय आमदार निलेश बाब काब्राल हांणी म्हणिल्लें आसा की बरेचशे आमी वर्क ऑर्डर दिल्ले आसात, कामूय सुरू आसा. हांव सदांच अशा गोष्टी कडेन प्राधान्य दिता जे आजचे खेळगडे खूप मेहनत करून मुखार वतले, त्याच्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंय गव्हर्नमेंट गेली कित्येक वर्सां आज निर्माण करीत आसा. पण निर्माण करता आसतनाच बरीचशी इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रत्येक जो आमदार जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो घेता संपूर्ण गोंयान भितर त्या वेळाचेर कोणी तरी ते ग्रामस्थ किंवा लोकल बॉडी जी आसात किंवा म्युनिसिपल काउन्सिल जे आसात ताजे इलेक्टेड मेंबर्स जे आसात ते प्रपोजल घेऊन गोंय सरकाराकडे येतात किंवा ते स्थानिक आमदार किंवा मंत्र्याकडे घेऊन येतात. पण या 2 वर्षाच्या कालखंडात बी आम्ही अशें पळयलें की मागणी कोणाची आशिल्ली, मागणी ग्रामस्थांची आशिल्ली. पण बरेचशे पावटी कितें जाता, आमचे जे कॉम्प्लेक्सीस जे आसात त्याचेर कब्जो किंवा ते विशिष्ट किंवा रेंट आसपाक शकता किंवा बाकीचे सगळ्यांक ते रेंट आउट करता आणि आमचो गोंयकार ज्या उद्देशान हे सगळे साधन सुविधा निर्माण केल्ले आसात त्या गोंयकारांक किंवा ते युवा दम जो आसा ताका थंय आपले प्रॅक्टीस करपाक मेळना, ही खरी म्हणल्यार शोकांतिका जावन आसा. आणि म्हणूनच एक निर्णय आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आणि हांवें एक घेतलो की आमचे प्रत्येक जे कॉम्प्लेक्स जे आसात इट इज फर्स्ट प्रायोरिटी मेंट फॉर द लोकल्स ऑफ दॅट म्युनिसिपॅलिटी. आणि म्हणूनच जोपर्यंत प्रॅक्टीस करपा खातीर आमी अशे तरेचे स्टेडियम्स किंवा कॉम्प्लेक्सीस किंवा आमचे ग्राउंड्स दिनात तो पर्यंत आमचो जे स्वप्न आसा खरें म्हणल्यार प्रत्येक जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज गोंय गव्हर्नमेंटान तयार केल्लो आसा ताचो बेनिफीट सगळ्यांच चड 45 इयर्स एंड वयर जे जाल्ले बुजुर्ग किंवा सिटीजन्स आज घेत आसात. पण 45 इयर्स वयर जाल्ले दे आर जस्ट मेंटेनिंग देअर हेल्थ. पण आमचो उद्देश दुसरो ट्वेल आसा. आमचो उद्देश कितें आसा की यंग एजीचेर एट द एज ऑफ 9 जे वेळाचेर भुरगो प्रॅक्टीस करतलो तेजे आवडीचे क्षेत्र तेका मुखार वचपा खातीर तेका एक इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें त्या वेळाचेरूच खेळगडो घडटलो जेणे करून तो गोंयचें नांव वयर करतलो.
ते गांवचे नाव वयर काडटलो आणि भारताचे प्रतिनिधित्व करपा खातीर आमी तेका तेको दितलो. पण बरेचशे फावटी जायना, कारण आमच्या गोंयकारां भितर एक मानसिकता एक वेगळी तयार जाल्ली आसा. दिस इज अ ओपन सिक्रेट हांव म्हणटा, कारण देर आर मेनी असोसिएशन्स. जवळ 46 असोसिएशन इज एनरोल्ड इन माय स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा. हांव बरेचशे फावटी हांकां प्रमोट करपाचो प्रयत्न करता, एक्सेप्ट अवर GCA गोवा क्रिकेट असोसिएशन. एक गोष्ट तांच्या मनान कितें भावना आसा जाण तूं, आमी येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्ला. आदरणीय आमदारान सुद्दां हेची नोंद घेवपाची गरज आसा, बिकॉज ही वॉज ऑल्सो वन ऑफ द प्रेसिडेंट ऑर वॉज द वन ऑफ द प्रेसिडेंट. तांचे इंटेन्शन, द मेंटॅलिटी ऑफ द कितें आसा की खंयचो जर हेल्दी जर आमी कॉम्पिटिशन जर आमी घेतलें जाल्यार देर शूड बी अ मिक्स टीम. मिक्स टीम म्हळ्यार कितें, पण आता जे त्याचे ज्वलंत उदाहरण जर कितें जर आसा जाल्यार आज कुडचडे प्रिमियर लिगान ऑफकोर्स ते लक्की बॉयसान आज घालून दिल्लें आसा. हांवें सहज बसता रोहन बाब देसाई कडेन उलयलो की भायले म्हणजे इंडियन आमी ज्या वेळेचेर म्हणटा, इंडियेचे भायले आउटसायड द स्टेट कितले प्लेयर आसपाक जाता तो म्हणटा एक म्हणपाक लागलो. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कितें आसूं न्ही, आमचे भितरूच कॉम्पिटिशन करून आमचे डेप्थ कितली आसा, आमची हायट कितली आसा ती आमकां कळना, कारण वी आर लिमिटेड. हांव रोहन देसायाक हांव क्रॉस करतलो किंवा हांव निलेश काबरलाक हांव फाटी घालतलो, हीच स्पर्धा आसता. बट तेजे पलीकडेन ज्या वेळाचेर आमी नॅशनल लेवलाचेर आमी जेन्ना कॉम्पिटिशन दितले, कम्पीट करतले, तेन्ना त्यांचो जो बाज जो आसता, जो स्टॅमिना जो आसता तो खूप वेगळो आसता. आणि म्हणूनच प्रत्येक असोसिएशन, इवन आदरणीय आमचे त्या वेळाचे मुख्यमंत्री श्रीमान मनोहरभाई पर्रीकर आणि सध्याचे विद्यमान आमचे मुख्यमंत्री आसात, आम्ही एक निर्णय घेतलो, वेन वी आर गोइंग टू कम्पीट एट द नॅशनल लेवल देर शुड बी अ मिक्स कॉम्बिनेशन, सो दॅट द आमचो जो स्टॅमिना सोडून ती प्रोडक्टिव्हिटी जी असता प्रत्येक खेळगड्याची ती खूप मुखार वचपाक जाय. आणि म्हणूनच बरेचशे जाण आमचेर टिका जाता. टिका कित्याक जाता की खंय तरी भायले स्टेटीचे प्लेयरांक आमी खेळयतात आणि नंतर आमी आमचे गोंयकारांक आमी प्राधान्य दिना. ही अत्यंत चुकीची गोष्ट आसा. ज्या वेळाचेर आमचे गोंयकार ज्या वेळाचेर फुल फ्लॅश ट्रेन जातले, कारण आमचे गोंयकार फक्त क्रिकेट, फुटबॉल हे दोन ज्यो गेमी आहात, चडांत चड बॅडमिंटन, स्विमींग, त्याचे व्यतिरिक्त आमचे खुबशे खेळ आसात. ते खेळा भितर जर आमकां जर प्राधान्य जर दिवपाक जर जाय, तांकां आमकां जर मुखार जर काडपाक जर जाय, जाल्यार आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ते आसा ते फुल इन यूज आसपाक जाय. आणि ह्याच अनुषंगान धरून जो प्रस्ताव आज आमचे आदरणीय आमदार निलेश बाब काब्राल हाणें दिल्लो आसा, की ताणें म्हणिल्लें आसा की पंचायतीच्या स्वाधीन 38,000 स्क्वेअर मीटर जमीन आसा. निलेश बाब म्हजें तुका उतर जावन आसा, ती पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान ती जमीन म्हजे संपूर्ण तुमी करची. तुमकां जाय तसो हांव क्रिकेट स्टेडियम किंवा बरो तुमच्या खातीर हांव ग्राउंड बांदून दिता. आनी ताजे डागडुजी जी आसा पळय न्ही, ते आमचे GCA रोहन बाब देसाय होवूय करतलो, कारण बरेचशे फावटी रोहन बाब देसाय सुद्दां म्हाका खुबश्यो काही गोष्टी फॉलोअप करतात. हे हांव सातत्यान बोला, इट इज अ स्पोर्ट्स इज अ कलेक्टिव्ह डिसिजन. आणि हांव सदांच म्हणटा, ज्या दिसा पासून हांवें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हातान घेतलो, फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन सांगता हांव की संपूर्ण पेडणेच्या त्या टोकापासून काणकोण पर्यंत जितले कॉम्प्लेक्सीस इनकम्प्लीट आशिल्ले ते कॉम्प्लेक्सीस आम्ही हातान घेतिल्ले आसात आणि आज आम्ही इनॉग्रेट केल्ले आसात. कारण प्रत्येक आमदार येता, नवो आमदार येता आणि तो आपल्या मर्जीतलो ग्राउंड तयार करता. पण हे जे विपरीत परिणाम कोणाचेर जाता, संपूर्ण गोंयच्या लोकांचेर जाता. आणि हे जावपाक जायना, ते थळाव्या स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीचेर जाता, एथलेट्साचेर जाता. हे जावपाक जायना म्हणून हांवें प्रथम क्रमांक जो आसा, प्राधान्य जे आसा ते इनकम्प्लीट जे ग्राउंड जे आसात ते ग्राउंड कंप्लीट करपा खातीर फोकस दिल्लो आसा. निलेश बाब, तुजो ग्राउंड जो आज EFC गेल्लो आसा, इनकम्प्लीट कॉम्प्लेक्स आसा, तोवूय प्रायोरिटीचेर घेवपा खातीर म्हजे ह्या सभे मजा तुमकां सगळ्यांक कुडचडकारांक उतर जावन आसा. आज ज्या वेळाचेर आमी क्रिकेट म्हणटात, क्रिकेट शुड नॉट बी प्लेड ओनली फॉर द टुर्नामेंट किंवा खंयचो खेळ हांव म्हणटा, तुका जर परिपक्व जर जावपाक जाय, डोंट बी लिमिटेड ओनली टू द कुडचडे और डोंट बी लिमिटेड ओनली टू द माय गोवा, बट थिंक आउटसाइड द बॉक्स. त्या स्टेटीच्या बॉर्डरीच्या भायर तुम्ही खेळटले, तुम्ही परफॉर्म करतले. कारण बरेचशे फावटी आम्ही पळयतात की महाराष्ट्रात आमचे गोंयचे भुरगे वतात, तातूंत चडशे सांगे, कुडचडे ह्या भागातले बरेचशे खेळगडे असतात. आणि हो जेन्ना फोकस जेन्ना आसता पळय, तो फोकस आसा पळय तितलोच महत्वाचे आसा. हांगसर रोहन बाब देसायान म्हणले की सचिन तेंडुलकर हांगसर खेळून गेल्लो आसा.
सचिन तेंडुलकराविषयी एक मत आज तो ही इज अ लिजेंडरी इन द क्रिकेट, गॉड ऑफ द क्रिकेट जाका अख्खे जग म्हणून वळखतात. त्या संदर्भात एक म्हाका दिसता बरेचशे जाणांक एखादे खबर आसतलो, बट स्टील आय एम रिवाइंडिंग म्हणजे यंग माइंड्स जे आसात त्यांच्या खातीर सांगता. एखाद वेळ ऑस्ट्रेलियाचो ऑफ स्पिनर ब्रॅड हॉग ह्या मनशाचे बॉलराचे नाव सगळ्यांनी आयकलं आसतलें. आणि पहिलेच फावटी डेब्यूट जेन्ना जाता त्या वेळाचेर ह्या ब्रॅड हॉग गॉट सक्सेसफुल इन गेटिंग द विकेट ऑफ द सचिन तेंडुलकर. आणि त्या आनंदान म्हणजे एका लिजंडरी मनशाची आम्ही विकेट घेतली, अशा जाका आम्ही गॉड ऑफ क्रिकेट म्हणतात अशा मनशाची जेन्ना आम्ही विकेट घेतली तेन्ना तो आनंद जो द्विगुणीत जालो. आणि तो सहज सचिन तेंडुलकरा कडेन ऑटोग्राफ घेवपा खातीर गेलो एका बॉलाचेर. त्या ऑटोग्राफाच्या माध्यमांतल्यान सचिन तेंडुलकरा बॉलाचेर बरयलें की हेदे फुडें ही संधी तुझ्या आयुष्यान केन्नाच येवपाना, म्हणजे म्हजी विकेट तूं हेन मुखार आयुष्यात केन्नाच घेवपाक शकपानाय, अशे तरेचो ऑटोग्राफ त्याच ब्रॅड हॉगाक त्या बॉलाचेर ताणेन दिलो. पूण हे केले नंतर सचिन तेंडुलकर गेलो भायर गेलो आणि खंय तरी बसले ना. त्याच्या नंतर ताणेन बरेचशे स्पिनर ऑफ स्पिनर जे आसात जे आमची इंडियन टिमीन खेळटा किंवा प्रॅक्टिस करपा खातीर आमी वापर घेतात तांकां आफयले. आणि ब्रॉड हॉगाच्या प्रत्येक बॉलाचेर ताणेन अभ्यास केलो. आणि इतलो अभ्यास केलो की आफ्टर दॅट सचिन तेंडुलकर आणि ब्रॅड हॉग जवळ जवळ 41 टाइम्स त्यांचे एन्काउंटर झाले. दे हॅव कम अपोजिट टू इच अदर इन द कन्सिडरिंग द टेस्ट मॅच, कन्सिडरिंग द वन डे मॅच अँड IPL too. But Sachin Tendulkar has never given a wicket then after when he has wrote the autograph on the ball of the Brad Hawk. Why? Because of the practice and practice and practice and practice. आणि त्यानंतर सचिन तेंडुलकर गेम जिंकलो नंतर खंयचे तरी बियर बार्रा भितर बियर बांदपाक बसले ना. प्रत्येक गोष्टीचेर त्यांनी आवर्जून स्टडी केली. ही स्टडी प्रत्येकान करप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कारण त्या लिजंडरी मनशाकडल्यान आमी एक गोष्ट शिकपाक जाय की ज्या वेळाचेर खंयचो एक अपोनंट आपल्याक आउट करता तो आउट कसो जालो तेजेर स्टडी ज्या वेळाचेर आमी करतलो तेन्ना बरो तरेचो एक क्रिकेटर जावपाक शकता. हे त्या उदाहरणांतल्यान आमकां सचिन तेंडुलकर दिता. हांव चड केन्ना उलयता आसतना इतलेंच म्हणटलो की बरेचशे जाण आमी निराश जाता किंवा कोण तरी आमकां फुलयतात, अरे तूं कांयच खेळपाक शकले ना मरे. तो डिस्ट्रॅक्शन जे आसा पळय न्ही, तो डिस्करेजमेंट जो आसा पळय न्ही, तो खूब आमकां नेगेटिव्ह मायंड मोडान भितर घेवन वता. असोच तरेचो एक होक्कायतो जिमोमी नावाचो एक प्लेयराचें नाव कोणी जर आयकलं जाल्यार म्हाका खबर ना. ही इज बेसिकली फ्रॉम द नागालँड आणि ही हॅज प्लेड फॉर द नागालँड अँड द आसाम. आणि हो भुरग्याचे सिलेक्शन 2009 IPL हे मॅचीन जाल्ले आशिल्ले आणि ही वॉज प्लेइंग फॉर द KKR नागालँडाचे संपूर्ण जे लोक जे आशिल्लो दिवाळीचो उत्सव चलतालो आणि त्या उत्सवान भितर आनी एक उमेदीचे लार आशिल्ले की म्हजो गांवचो भुरगो आज इंटरनॅशनल स्टँडर्ड कारकिर्दीच्या प्लेयरा भितर खेळटलो. पण पयले मॅच जाली, ही हॅज नॉट गॉट द एनी ऑपॉर्च्युनिटी टू प्ले इन दॅट मॅच. दुसरी मॅच जाली, दुसरे मॅची ताका खेळपाक संधी मेळना. तिसरी मॅच जाली, संपूर्ण नागालँडाचे लोक आमचो गांवचो भाव आमचो एक भुरगो खेळटलो ह्या आशेन सातत्यान पळयत आशिल्लो. IPL 2009 IPL सोंपता आणि सोंपोवन तो घरा येता. म्हजे मुखार रिपोर्टर आसात आणि त्या नागालँडाच्या रिपोर्टरांनी ताका एक प्रश्न केलो, हे जे फेलर जे आसा पळय न्ही हे तूं कशें पळयता. सी एक मनीस ज्या वेळाचेर IPL सारकेल्या ऑप्शना भितर सिलेक्ट जाता बट ही डोंट गेट अ ऑपॉर्च्युनिटी टू प्ले टुवर्ड्स टू द दॅट KKR टीम. बट त्या वेळाचेर तो म्हाका सांगता ताका पत्रकार प्रश्न पळयतात की तो म्हणटा व्हॉट डू मीन बाय फेलर. अपयश म्हणल्यार कितें.
अपयश म्हणल्यार कितें ह्याच पत्रकारांक तो परत प्रश्न करता आणि पत्रकार थोडेशे गडबडटा आणि पत्रकार ताका दुसऱ्या एंगलाच्यान उलयता प्रश्न करता की तुजें सिलेक्शन जाल्लें आशिल्लें तरी आसतना तुका खेळांत भितर ऑपॉर्च्युनिटी मेळना तो कितें सो वॉट हॅपन कितें जालें पण म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळो की सौरव गांगुली ज्या टिमीचो ओनर आशिल्लो त्याच्या बरोबर म्हाका इंटरॅक्शन करपाक संधी मेळ्ळी रॉबिन उत्तप्पा जो आशिल्लो त्याच्या बरोबर नेट प्रॅक्टिस करपाक म्हाका संधी मेळ्ळी अशे विविध रिकी पॉन्टिंग आशिल्लो त्याच्या बरोबर म्हाका संवाद करपाक संधी मेळ्ळी बट ही हॅज टेकन दॅट फेलर इन द पॉझिटिव्ह वे आणि हो भुरगो नंतर रणजी खेळो इट इज नॉट मीन दॅट द सिलेक्शन IPL जावप म्हणल्यार आमचो सुयश प्रभुदेसाय सारकेलो आमचे 2-3 प्लेयर जाले दॅट इज अ प्राऊड मुवमेंट फॉर अवर गोवा हे सुद्धा जावपाक शकता बट डेफिनेटली वी हॅव टू टेक इट इन द अदरवाईज आणि म्हणूनच हांव इतलेंच म्हणटलो की प्रत्येक प्लेयराचे थोडे दीस असता केन्ना अपयश असता केन्ना यश असता पूण यशानू भारावून वचपाक जायना आणि अपयशानू खचून वचपाक जायना हे 2 उदाहरणांतल्यान हांवें तुमकां सांगिल्ले आसात म्हजें एकूच इंटेन्शन आसा आजचो पॉझिटिव्ह अप्रोच घेवन तुम्ही म्हजे कडेन जावपाना हो शब्द न हाडटा आय कॅन डू इट ह्या विशयाचेर तुम्ही चड फोकस करून तुम्ही जैतिवंत जावचे अशेंच ह्या वेळाचेर हांव मागता ज्या तरेन ह्या टुर्नामेंटाचें आयोजन केल्लें आसत आयोजकांनी जशें पळयलें जाल्यार एक वेगळो तरेचो एक साज चडिल्लो आसा हो साज तांकां जमता ताका पॅशन आसा जे आणि जसे आमचे हरीश बाब काकोडकरान म्हणिल्ले आसात इमोशन्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट जोपर्यंत इमोशन्स ना तोपर्यंत खंयचीच गजाल आमी सहजरित्या आमी करपाक शकना आणि म्हणूनच जो पॅशन आणि इमोशन तातूंत भितर आशिल्लें कंपॅशन जे आसा पयलीं ते खूब महत्वाचें आसा आणि हांव परत एकदां आजच्या म्हज्या युवकांक सांगता फोकस ओनली इन वन डिसिप्लीन एक गेमी भितर तुम्ही फोकस करतो जेणे पर्यंत तुमकां त्या डेस्टिने पर्यंत किंवा गोल अचीव करपा खातीर हेल्प करतलो ह्या कुडचडे प्रीमियर लिगाच्या सगळ्या टीम ओनर्सांक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा जे खेळगडे खेळटले तांकांय हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा तुम्ही जैतिवंत जावचो हो म्हजो आशिर्वाद जावन आसा बट बरो तरेचो स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट ट्रू स्पिरीट स्पोर्ट्समॅनशीप दाखयात तातूनच भितर हांव सदांच सांगता स्पोर्ट्स असो एक गोष्ट आसा जी तुका व्यवसायान भितर जी तुका शिक्षणीक भितर तुका समाज कार्या भितर सुद्धा एक मोठे प्रोत्साहन दिता कारण स्पोर्ट्स पर्सन लास्ट मोमेंटाक फाल्यां सकाळी खंयचो एक बॉलर तुका बॉल घालतलो हे त्याच्या लास्ट फ्रॅक्शन ऑफ सेकंदा भितरूच त्याच्या मनान भितर येता आणि बॅटर जो आसा तो कशी तरेची बॅटिंग करतलो हेवूय त्या बॅट्समॅनाक खबर आसा वेर आय एम गोइंग टू हुक द बॉल वेदर इट इज अ लॉंग ऑन वेदर इट इज अ लॉंग ऑफ वेदर इट इज अ लेग साइड ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करता आसतना हे लास्ट थॉट येतात आणि डिसिजन्स तोच घेवपाक शकता तो ग्राउंडाचेर त्याने डिसिजन घेतिल्ली तो मनीस आयुष्यान भितर जैतिवंत जातलो आणि अशेंच तुम्ही जैतिवंत जावचे तुम्ही चोजन्स फिल्डान भितर हे हांव देवा लागीं मागता तुम्ही सगळ्यांनी म्हजे 2 शब्द ऐकले त्याबद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा मानाचे स्थान दिले त्याबद्दल हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें म्हणटा असोच तरेचो मोग आणि कुडचडकारांक देत दिल्लें आश्वासन जे आसा ते मुखावेल 1 वर्सा भितर आमी सगळी फॉर्मॅलिटीज करून पूर्तता करपाचो म्हजें प्राधान्य आसतलें अशें सांगता आणि हांव हांगा थांबता सगळ्यांक देव बरें करूं शुभरात्री गुड नाईट एव्हरीबॉडी तर हे आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडेजी आणि मुखार वता आसतना हांव आमच्या क्लबाच्या वांगड्या लागीं मागता जशें आमी ठरयलें आसा की आमचे ओनर्स सामके आमकां पयलीं इम्पॉर्टंट आसात तर आमी तांकां एक यादस्तीक अशें भेटवण करतले सगळ्यांत पयलीं चिराग बाब देसाय मातसो यो माचयेर आणि आमचे प्रज्योत बाब नायक हांकां ताचो जो मोमेंटो आसा तो दिवचो तशेंच फुडले सुवातेर आदिल माळणेकार आणि यश डेव्हलपर्स हाजो टोकन ऑफ लव रेडी दवरचो आदिल मांडेकर दितलो बाब यश प्रभुदेसाय कारण यशी तितलो इम्पॉर्टंट आसा यशान आमकां हेल्प केल्लो आसा आनी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा
Lucky Boys are the first club to launch a launch for tennis ball cricket in floodlight tournament. We are the first club. सरा खबर आसतलें आमी LED wickets केल्ली आनी हे launch जे आसा ते आमकां यशान स्पॉन्सर केल्लें आसा. तर नेक्स्ट हांव विराज बाब देसाय जो लोकमान वॉरियर्साचो ओनर आसा ताका ह्या दस्तीक भेटवण करता. फुडें सुवातेर बाब कौस्तुभ बिसे जो श्री स्ट्रायकर्स हाजो ओनर. परत एकदा सिद्धेश दुलापकर ओनराक खुश करपाक सोदता कारण सिद्धेश ताज्या टिमीन खेळटलो फाल्यां. फुडें सुवातेर सर्वेश हांव तुका विनंती करता माचयेर यो आनी निखिल शिरोडकर हाका ह्या दस्तीक भेटवण कर. सरकार 37चो ओनर. फुडें सुवातेर हांव प्रबल वस्त ताका रिक्वेस्ट करता. ताणें किरण सावंत देसाय जो ओव्हरलॉक मथुरा फार्म्स 2 टिमी जॉईन जाल्ले आसा. ओव्हरलॉक मथुरा फार्म्स तशेंच अमेय गांवकर हाका रिक्वेस्ट करता. ताणें शेखर सैल सर हांगा कुडचडे वाठारांत सगळ्या क्रिकेटीक मदत करता. जावं टेनीस जावं लेदर बॉल आनी प्रत्येक कडेन टिमी आसता. प्लस जे यंग खेळगडी आसा तांकां सदांच मदत करता असो आमचो शेखरबाई. फुडल्या सुवातेर एक्सायटेड ओनर जो आमचो आसा थंडर स्ट्रायकर्साचो करीम शेख हाका हांव शिवम पांडे हाका विनंती करता ताणें ताका ह्या दस्तीक भेटवण करची. आनी हांव आशिश नायक हाका विनंती करता ताणें श्रमेश सावंत काकोडा बॉयसाचो ओनर हाका ह्या दस्तीक भेटवण करची आनी ताका येवकार करचो. तशेंच मुखार वता आसतना आमचे बाकीचे मानेस्त जे आसा तांकांय भेटवण दिवपाची आसा. हांव मागतां सर्वेश नायक हाणें मातशें माचयेर येवचें आनी आमचे प्रदीप सर जे आसा तांकां ह्या वेळार ह्या दस्तीक भेटवण करची कारण प्रदीप सर प्रत्येक पावलार जवळपास 20 वर्सां 22 वर्सां जालीं आमचे बरोबर आसा आनी अजून तांचो साथ आमच्या खातीर आसा. फुडें वता आसतना हांव साईश नायक हाच्या लागीं विनंती करता. ताणें कुडचडा काकोडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष बाब प्रसन्ना भेंडे हांकां ह्या दस्तीक भेटवण करची. फुडें सुवातेर हांव मागतां बाब जियान खाजा हाणें माचयेर येवचें आनी आमचे लडके आमदार बाब निलेश काब्राल हांकां ह्या दस्तीक भेटवण करची. निलेश काब्राल सराक हांकां आमी ह्या दस्तीक भेटवण करता. आमी एक खास अशी ह्या दस्तीक ह्या टुर्नामेंटाक भरपूर मेहनत घेवन सगळ्यांक वेगळी वेगळी अशी केल्ली आसा. देव बरें करूं. तशेंच आतां हांव मागतां आशिश नायक आनी हांव क्लबाचो एक सदस्य म्हणून हांव गोविंद सराक हो टोकन ऑफ लव दिता. तर सर आनी सगळे मानेस्त एकच सांगपाक सोदता अजून सुरवात जावना. सुरवात आतां जातली. ओके. तर हांव सगळ्यांक विनंती करता जे आमच्या माचयेर मानेस्त आसा सगळ्यांनी मातशें देंवचें आनी जो इनॉग्रल सेरेमनी आमी एक मोठो प्लॅन केल्लो आसा ताजी आतां सुरवात जातली आनी तुमकां दिसतलें की 8 फ्लॅग्स 8 ओनराचे फ्लॅग आमी ह्या कुडचडे वाठारांतले माणकुले जे भुरगे आसात जे खेळटा ह्या ग्राउंडार नेक्स्ट जनरेशन ऑफ लकी बॉयज म्हणपाक शकता तांच्या हातान हे बावटे दिल्ले आसा आनी जे फ्लॅग्स आसा सगळे टिमीचे हांव ओनर्साक रिक्वेस्ट करता तांणी सगळे देंवचें आनी उक्तावण सोहळो जो आसा आतां आमी फुडें व्हरतात.
let's begin this ride of inaugural ceremony. 3, 2, 1, here we go! पुढे मागच्या पायाकडे वयात तर मानेस्ताक रिक्वेस्ट करता ताणें हांगा रावचें. So here we go. स्पेशल खास पब्लिसिटी 2.0 एडिशन इनॉग्रल ही ओपन करपाक गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर माननीय गोविंद गावडे सरांक विनंती करता ही ओपन करची. सो ही आशिल्ली आमची इनॉग्रल सेरेमनी पूण अजून सोंपली ना. चालू चालू आसा. तर आतां आमच्यो दोन्ही टिमी आसा तांकां विनंती करता ताणें मातशे मदीं येवचें. जो तावण सोन्याची इनॉग्रल जे मॅच आसा ती आतां खेळटले. दोन्ही टिमी विनंती करता ताणें मातशें तिचे कडेन येवचें. Requesting for the teams to kindly come up, please. तशेंच आमचे जे अंपायर्स आसात तांकां विनंती करता ताणें मातशें मुखार येवचें. लोकमान्य वॉरियर्स जाग्यार लागीं लागीं मागता मातशें तुमी हांगा रावडात करात. मातशें वाट पे करात. लोकमान्य वॉरियर्स मुन्ना Let's all the players kindly come up, please. All the players or both the teams kindly come up, please.
थंडर स्ट्रायकर्स लोकमान्य वॉरियर्स आता आम्ही तांकां बेस्ट विशेस दितले इनॉग्रल मॅच थंडर स्ट्रायकर्स आनी लोकमान्य वॉरियर्स खेळटले तर जे प्लेयर्स आसा आता थंडर स्ट्रायकर्स लोकमान्य वॉरियर्स मातशे जाती कडेन घेवन येवचे Requesting the teams to kindly come up, please. Lokman Warriors Thunder Strikers. How Vikas Desai at the beginning of. So here comes the team of Lokman Warriors. Thunder Strikers also coming up from behind. Much a beginning lineup kara fast along with the owner. Thank you, sir. Your owner and your team kindly come up here. माची रिक्वेस्ट करता जे प्लेयर्स आसा तांकां मातशे वाट कपडे करची आनी मातशे फाटल्यान रावचे सो ओनर सो रिक्वेस्ट मातशे लाइन अप करात क्रॉस यस मातशे रिक्वेस्ट करता आमचे पत्रकार बंधू आनी जे प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तांणी मातशे फाटल्यान सरचे कारण आमचे आतां मानेस्त जे आसा तांकां बेस्ट विचीस दिवपाक येतले सो हियर वी गो हांव रिक्वेस्ट करता आमचे मुखेल सोयरे श्री गोविंद गावडे सर आनी आतां मातशे मुखार येवचे आनी आमचे जे प्लेयर्स आसा तांकां बेस्ट विशीस दिवचे लोकमान्य वॉरियर्स कॅप्टन विकास देसाय सगळ्या जागा गमिल्ले आसात आमी नॅशनल एंथम प्ले करतले डीजेक रिक्वेस्ट करता नॅशनल एंथम रेडी दवरची हांगा सगळे जमिल्ले जे बायकार बशिल्ले म्हाका खबर आसा तुमी सगळे इच्छूक आसात टुर्नामेंट स्टार्ट जावपाक पूण आतां वेळ आयिल्ली आसा नॅशनल एंथमाची आमी दोनूय टीमीक आमच्या मानेस्तांनी ग्रीट केल्ली आसा इट्स टायम फॉर नॅशनल एंथम एक लक्षात दवरात हांगा जांचे मोबायल आसा तांणी तांकां एक सांगपाक सोदता मोबायल ऑन दवरात कारण लकी बॉयसा तर्फे ओपनिंग इनॉग्रल सेरेमनीचे बेस्ट रील अपार्ट फ्रॉम आमचे जे पळय फोटोग्राफर्स आनी व्हिडिओग्राफर्स आसा अपार्ट फ्रॉम आवर टीम जो बेस्ट रील आमकां ह्या इनॉग्रल सेरेमनीचो धाडटलो ताच्या खातीर एक स्पेशल प्रायज आमी अनाउन्स करता ह्या वेळार तर आतां टायम जाता नॅशनल एंथमाचो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता उबे रावचे मातशे रिक्वेस्ट करता उबे रावचे कॅप घाल्यार कॅप काडचे इट्स टायम फॉर नॅशनल एंथम आय टेक द काउंट डावन 5 4 3 2 1 जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जनगण मंगल दायक जय हे
बोलो भारत माता की. तर फाटल्यान बारीकसो स्मोक जो तुमकां दिश्टी पडटा आनी परत एकदा पायरोस आनी आतशबाजी आफ्टर नॅशनल एंथम चालूच उरतली. तर बाकीचे प्लेयर्स जे आसा ते डगआउटान वचपाक शकता. रेडी रावपाक, कॅप्टन रावपाचो. सेक्रेटरी चेअरपर्सन आणि मातशें हांगा येवचें. जो शूट आसा तो वयल्यान ड्रोनी कॅप्चर करता. सो चारी दोन्ही कितें करतलो करतलो. ही बीच जी आसा ताचे खातीर आमी भरपूर मेहनत घेतिल्ली जवळपास 10-15 दीस आनी स्पेशल वाटता मनी जो एसएसीचो आसा क्युरेटर आनी ताच्या खातीर लकी बॉयजा खातीर स्पेशल खास करून ताका ऑर्डर काडून ही बीच करपाक आमकां लायली. परत एकदा गोंय काडून ह्या बीची बद्दल तूं कितें म्हणपाक जाय. बॅटिंग करपाक पडटली. बरी आसा पूण मातशी बरी आसा. पयली 2 टार्गेट असेस करचो पडटलो. कांय सांगूंक शकना आतां. पळोवचें पडटलें पयले बॉल कशे येता ते. मातशें ट्राय जावपाक अशें चालू जोडलं. आता हांव लकी बॉयजाचे मागता एक बॅट आनी एक बॉल. आम्ही या वेळार अर्पण करूया आणि जो फर्स्ट बॅट आणि बॉल जो खेळटलो तो आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर खेळटलो. अर्पण केल्लें आसा हांव मागता गोंयकार पळयल्लें आसा की बॅटींग तो करता आनी बॅटिंगाचो फोटोय आशिल्लो. बॅटींग ताणें करची आनी रोहनान बॉलिंग करची अशें रोहन मातसो बॉल घे आतां. विकेट्यो काडिल्ल्यो आसा. परत एकदा तुका संद आसा एज आमचो एक टायटल स्पॉन्सर आनी आमचो एक
Both the teams kindly get up, get ready, and inaugural game in just 5 minutes. हांव रिक्वेस्ट करता बाकीच्या लागीं बऱ्यांतलो बरो फूल शॉट बाकीच्या लागीं मातशे सायडीन विनंती करता मातशे सायडीन रावचें मातशे सायडीन रावचें जेणे करून कॅमेरा जो आसा फ्रंट सायडीच्यान तसोच स्क्वेअर सायडीच्यान आसा बरो शॉट बरो खेळटा जबरदस्त Our play with the definitely boundary. परत एकदा फुल शॉट तर उमेद बॅटिंगाची केन्ना कमी जायना उमेद वाडत रावपाक जाय बॅट हातान धरिल्लें केन्ना सोडपाक जायना परत एकदा बरो शॉट म्हाका दिसता प्रियोळाक प्रॅक्टीस सकाळ फुडें चालू आसता रोहनान एक बरो टॉप स्पिनर जाला परत एकदा फुल शॉट आणि आज आला रन 1 बाउंस 4 म्हाका दिसता टोटल बॅटिंग पॅराडायज हे नक्की आसा ग्राउंडार यो सिक्स मार फायनली लास्ट बॉला की आनी अशे तरेन दोन्ही मागास्थांनी एन्जॉय केल्ले आसा आमचो उक्तावण सोहळो आमचो ओपनिंग बॅट्समॅन परत आता बॅट हातान घेता पळया कितलो टचान आसा येड म्हणाका चुकून मेळ्ळा तर हांव रिक्वेस्ट करता बाकीच्या सगळ्या लागीं आमी आतां मॅच सुरवात करतली रोखडेच हाचे फाटल्यान जे हांगा कोण ग्राउंडार जमिल्ले आसा तांकां विनंती करता की मातशे फाटल्यान सरचे आनी ग्राउंडाचे जी बाउंड्रीज आसा ताच्या भायर मातशे रावचे सगळ्याक विनंती करता कारण मॅच आमकां सुरवात करपाक जाय आनी सगळे मानेसांनी एन्जॉय केल्ली आसा हांव गोविंद सरा लागीं विनंती करता की आमी जो CPL लॉन्च केलो आसा थंय तुवें मातशें 5 मिनटां बसपाकूच जाय तर रोहन
हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या क्लबाचे